sogles mogace por me suoras vorțoloida tacera sogles mogace por solan usvat sorgito amco deu amcir facoida Somes naglagi apoida Apnace bautizo moida Por me svoras vorțoloida Tacera sogles mogace Por me svoras vorțoloida Tacera sogles mogace बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आयज आमी उगडास कोत्ता आंकवार मारेची आमची राणी ओ वी से क्वीनशीप ऑफ मेरी मारेची राणेपण संवसाराची राणी आमची राणी सुर्गींची राणी हाचे आयज हो दीस आमी उगडास कोत्ता भाग्यवंत आंकवार मारेक आजचे हे मीस भेटयता जेझियल फर्नांडीस हे मिसांत आमी मागुया देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं जल्माचो दीस तिचो लेट द लॉर्ड ब्लेस द इन गूड हेल्थ एंड इन मायंड एंड बॉडी एंड स्पिरीट तेच भाशेन आयज ऑल्सो द बर्थडे ऑफ एंजेलो डिसोजा ताचेय बरे भलायके पासत आमी ह्या मिसांत आमी मागुया देवा लागीं तेच भाशेन बर्थडे जावन आसा फेलिसिदाद फर्नांडीस हाचोय आनी 19-year-old गर्ल यूथ क्लॅरिस फर्नांडीस ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांचेर सगल्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच देवाच्या मोगान आनी एकवटान आनी फामिलींत आपल्या एकवटान आनी मोगान ती जीव ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया काळजान कोरी दूख दवरून मोडया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करांतून प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकूत कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूट कोर सुमिया काकूत कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थुया बो बोगाळ बापा तुज्या पुताचे आवयक आंकवार मारेक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिल्याय ह्या तुज्या ओपूरबायेच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव आनी तुवें तुज्या भुरग्यांक स्वर्गा राज्यांत तयार करून दवरल्याय ती मोहिमा आमचे माये राणयेचे वणवणेन आमी जोडूंक पावो म्हूण तुजे लागीं मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक वेले वाचप काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मोरना सावळेचे देसांत रावतले चेर एक उजवाड फांकलो तांची कुशालकाय तुवें वाडयली तांचो संतोश चडयलो सुटकेच्या वेळार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतात मुरगोडटात तशेंच तुज्या फुड्यान 3 अनोदबरीत जातात कित्याक मिदान केलेली तशें ताज्या बाराचें झूं ताज्या खांदायली खाटी ताजेर जुलूम करतल्यांची बोदी तुवें मोडून उडयली झुजाचे सोगले जोडे आनी रोगतान बोल्लेलीं आंगवस्त्रां
ही सगळीं उलपोन गेली आनी उज्यान तांचो भोस केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळो, दिला आमकां एक पूत. ताच्या कांधार उदिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखता ह्या नांवान. अजापांत तो भूत दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या इगोर्जाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवडगेक शेवट आसचो ना आनी ताजी शांती शी ना. तो दाविदाचे शिवसोनार बसोन आपले राज चलयतलो. आतां थावन नितकेली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दलबरांचो सोरेस्पोर आपल्या मोगाचे बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्पोराक जोय. सर्वेस्पोराक जोय. सोरेस्पराचे सेवकांनी वाखाणणी करात. सोरेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात आतां आनी सदांकाल. सोरेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सर्वेस्पोराक जोय. उदेंती थावन अस्तमे पर्यंत सोरेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सगळे राष्ट्रां वयर सोरेस्पोर, मळबाक वयर ताची मोहिमा. सर्वेस्पोराक जोय. सोरेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपलेच उंच सर्देर तो चडून बसला. उंच तावन वडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. सर्वेस्पोराक जोय. कित्याक तो धुळींतलो उबारता, दुर्बल्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरा बराबर तो जागो दिता. आपले पोरजेचें कुंवरा मदें ताका बसयता. सर्वेस्पोराक जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. नमान मारे कुरपेन बोललेले सोरेस्पोर देव तुजे सवे. सुदय घे तूं वस्तोऱ्या मोदे. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रियाल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोरलोले, सोर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारे, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचे शिणवसोन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराणाचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? तेन्ना देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजें तांव जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक
देवाचो पूत म्हणटली, आनी पळय तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला, आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर्ण, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कूड सोरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भणीनू, आयज ही परब आमी समरमता उगडास करता मेमोरिया आंकवार मारी स्वर्गाराची राणी, संवसाराची राणी. दिसपोटी तेरसाच्या उपरांत आमी मागणें करता नोमान राणये. आमी समजून आमकां आहा काय आंकवार मारी कशे भाशेन राणी जाता ती संवसाराची. पयले सुवातेर शुभ वर्तमानान आमी आयकला आंज गाब्रियल येता आनी आंकवार मारेक बरी खबर दिता आनी तिका सांगता तो तुजो पूत देवाचो पूत म्हणटली. दावीद राजाक जी बासावणी दिल्ले देवान ती शाट्टी पावतली. दाविदाचो पूत ताचें राज सासनाचें आसतलें म्हणून. मोगाळ भावनी भणीनू, आंकवार मारी राणी कशी जाता. इट इज नॉट सिम्पली अ बिलीफ. स्वर्गार गेली वी सेलिब्रेटेड ऑन द 15th of August. 15वेर आमी आंकवार मारेची प्रिस्ट ऑफ द असम्पशन स्वर्ग व्हरोन तिची परब आमी समोरमल्या. उपरांत मागीर शी वॉज मेड अ क्वीन ऑफ हेवन. नो, इट इज नॉट सिम्पली इन द एअर दीस थिंग्स. थ्रूआउट हिस्ट्री इतिहासांत अशें घडलेलें आसा. हांव तुका सांगता समजणी कितें दिता. आय गिव यू द मिनींग ऑफ द वर्ड आंकवार मारी राणी कशी जाता ती. इस्रायलाचे राजा सगळे राजा पयले सुवातेर इट्स बिगॅन विथ किंग सॉलोमन. सॉलोमन राजा जेन्ना सिंहासनाचेर बसलो दाविदाचे उपरांत, त्या दिसा ताणें कितें केलें, आनी एक सिंहासन हाडलें आनी राजाचे कुशीक आपल्या नेक्स्ट टू हिज थ्रोन ताणें आनी एक थ्रोन थंयसर ताणें दवरलो आनी आपल्या आवयक बातशिबा तिका थंयसर बसयली ताणें. आनी तेन्नासून सगळे इस्रायलाचे राजा तांची आवय त्या सिंहासनाचेर बसताली. कित्या पासून? टू गिव गायडन्स टू द किंग, टू काउन्सिल द किंग. एके भाशेन राजाक सांगूंक, गायडन्स करूंक. आमी आमचे जिवितांत लेगून आमी आमचे आवयक जाय तो मान रेस्पेद आमी दिवंक जाय. A mother plays a very important role in the life of the children. देवाचे कितें आहा तें, देवाची शिकवण कितें आहा तें आमकां दिता पयले सुवातेर आवय आमची. इट इज अ मदर हू गिव्स एवरीथिंग टू अस. आंकवार मारी जाणवायेन भरलेली मनीस. शी इज अ सीट ऑफ विजडम. जाणवाय तिचे भितर कुसव्यांत आसलेलो. कमिंग बॅक टू द हिस्ट्री ऑफ दिस सीट, हिब्रू भाशेन आमी गेबिरा म्हणटा. ग्रँड लेडी अ ग्रँड क्वीन गेबिरा. पयले सोन ही कितें म्हणटात तें आमी दिस ही परंपरा. द मदर, द क्वीन सिट्स नेक्स्ट टू द किंग. जेजू जावन आसा राजांचो राजा, दोनयांचो दोनी, द किंग ऑफ किंग्स अँड द लॉर्ड ऑफ लॉर्ड्स. आनी ताची आवय जावन आसा राणी. शी इज द क्वीन. जेजूचे सिंहासन कितें? जेजूचे सिंहासन कुरीस जावन आसा जेजूचे सिंहासन. द क्रॉस इज द थ्रोन ऑफ जीसस. आनी जेजू जेन्ना खुर्सार आसलो ताची आवय खंय आसली? खुर्साच नेक्स्ट टू द क्रॉस शी वॉज स्टँडिंग. सायडीन ती उबी आसली.
सायडीन ती उबी आसली. द क्वीन मदर वॉज नेक्स्ट टू द किंग ऑफ किंग्स. मोगल भोवणी भोनीनू जायते प्रोटेस्टंट ही तांकां समजणी मेळना बिकॉज दे डोंट हॅव द प्रॉपर अंडरस्टँडींग. नियाळ कोरिनांत आनी आमकां आमच्या लोकांक लागून म्हणटात कित्याक लागून तुमी सायबीणीक मान दिवंक जाय. कोण सायबीण? ती एक बिस्ती मनीस. नो, हिस्टॉरिकली एवरीथींग इज द हिस्ट्री ना, इतिहास कळ्ळो आहा. आनी आमी सदांच आमच्या जिवितांत आमी आंकवार वेर एवर द क्रायस्ट इज देर इज ऑल्सो हीज मदर. खूंय जेजू आसा ताची आवय आसूंकूच जाय. जर तर हांव जेजू कुमन्यांव घेता, म्हज्या काळजांत जेजू येता, आवयूय आसा, इवन द मदर इज देर, एंड दॅट्स द रिजन द मदर कॅन नॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम द चायल्ड. मागुया मोगल भोवणी भोनीनू आंकवार मारयेन ओय म्हणलें देवाच्या उतरान. खालती जाली ती, खालती जाली. हे खालतीकायचें जिवीत आमी जिवंक. आंकवार मारी स्वर्गार आनी संवसाराची राणी, बट अ सिंपल वुमन, सिंपल वुमन. आनी हे जिवीत जिवंक ती आमकां आयज आपयता, तुका आनी म्हाका, आमकां सगल्यांक खालतीकायेचें जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत ती आमकां आपयता. काळसान साहिबा बेठवणे करता तुका. कोतकोती काळसान साहिबा बेठवणे करता तुका. तुझ्या आदीन मोगाळ जेजू आयज आमची काळजां करिता. तुझ्या मोगान थिंगूल पाय, तुझ्या मोगान ती एकठांय. कोतकोती काळजान साहिबा बेठवणी करता तुका. काळजान साहिबा बेठवणी करता तुका. मोगल भोवणी भोनीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान कुर्सार तुका आपलें समर्पण करतना आमकां आपले आवयच्या गोपांत घाली. तेंच समर्पण आतां आमी तुका भेटयतना जेजून आमकां दिल्ले माये वरवीं तुका मानता तसले आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक आमी पावूं म्हूण विनोर काळजान मागता. आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोक्तीन आमी आज उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकानशेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सोरकाली मनशां थंय कितली अप्रमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीं देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतले पियेताव, तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमृता आनी सोरफाली तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. मोगाळ भावनी भयणीनो, तेंच प्रार्थना काल जाणता बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेक पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरोवशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर राकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवय आसूं. बरे करून मोगान हुशालकायेन एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोच्या जेसू, बहु पवित्र संस्कारान
तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्परान तुका सांगलां तें सगळें घडोवन येतलें म्हूण तुवें मानून घेतलें देखून तूं सुभागी आंकवार मारये. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आंकवार मारयेचें राणीपण समोरमून ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ही आमची सोर्गींची राणी आनी माय आमकां ह्या संवसारांत जेजू रायाचो पाटलाव करूंक शिकोवन आमी आनी मरणा उपरांत सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवन सोपुर्णायेन सुकेस्त जावंक आमकां व्हरूंक हे आमी मागतां तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sheradini aige kalti ivinovni sorvaitatli sorvignatli nivarmai sulokini gavadamcha gorgorani gorshantici amci jini संसाराची दुगेराणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं आमचे गांवचे शेरादिनी आयगे कालती ही विणो